नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयच्या आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्ट महोत्सवाचो परिणाम गोंयांतूच न्ही पुराय देशभर दिसता अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. 8 ते 13 जानेवारी मजगतीं गोंयांत हो महोत्सव सरकार घडोवन हाडटा. हे फाटभुंयेर जाळवणदारांची तयारी म्हूण स्वयंपूर्ण मित्रांची कार्यशाळा काल पर्वरे लेखा खात्याच्या संकुलांत जाली. ते कार्यशाळेंत मुख्यमंत्री उलयताले. दिव्यांग आनी खासा समाज घटकां मदीं सरकाराच्यो खाशेल्यो येवजण्यो आनी तांकां मेळपी आदारा विशीं तांचो आत्मविश्वास वाडोवपाच्या हेतान हो महोत्सव घडोवन हाडटात. ते नजरेन स्वयंपूर्ण मित्रांक हे कार्यशाळेंत म्हायती दिली. दिव्यांगां विशीं वेगवेगळीं मार्गदर्शक सत्रां पर्पल फेस्टांत जातलीं. समाजाच्या तळागाळा मेरेन वचून दिव्यांग घटकांचो सोद घेवन तांची जागृताय करपाचो उलो मुखेलमंत्र्यांनी स्वयंपूर्ण मित्रांक मारलो. गोंय सरकार, CII उद्देगीक संघटना आनी ताज कन्व्हेन्शन सेंटर एकठांय मेळून इन्व्हेस्ट गोवा 2024 परिशद घडोवन हाडटात. 29 जानेवारी सावन पणजे ही परिशद जातली. मुळाव्यो सुविधा, येरादारी सुविधा, कुशळ मनीसबळ तशेंच पर्यावरणाच्या नजरेन गोंय पर्यावरण पूरक उद्देगांचें आकर्शक केंद्र म्हूण फुडें सरता. गुंतवणूक आकर्शीत करून उद्देगांक नेट दिवंक गोंय सरकार केंद्राच्यो आनी आपल्यो वेगवेगळ्यो येवजण्यो आनी प्रोत्साहन धोरणां विशीं हे परिशदेंत म्हायती दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. गोंय उद्देगीक उदरगत म्हामंडळान आपल्या नव्या बोधचिन्हाचें काल मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुकीं विमोचन केलें. ते आदीं काल मुख्यमंत्र्यांनी उद्देगीक जाळवणदारां बरोबर पर्वरे मंत्रालयांत संवाद सादलो. तांचे प्रस्न समस्या जाणून घेतल्यो. उपरांत मुख्यमंत्र्यांनी उद्देगीक उदरगत म्हामंडळ IDCच्या बोधचिन्हाचें विमोचन केलें. उद्देगांनी सरकाराच्या अधिसुचोवणे प्रमाण थारिल्लो कमीत कमी दिसवडो कामगार कर्मचाऱ्यांक दिवचोच पडटलो. एखादो उद्देग तशें करिना आसत जाल्यार सरकार उद्देगां कडच्यान ती गजाल चालीक लावन घेतले अशें मुख्यमंत्र्यांनी स्पश्ट केलां. काल IDCच्या बोधचिन्ह विमोचन सुवाळ्या उपरांत खबराकारां कडेन उलयतना मुख्यमंत्र्यांनी प्रस्नाक जाप दितना ही गजाल स्पश्ट केली. गोंयांत उद्देगांनी कमीत कमी दिसवडो चालीक लायिल्लो ना म्हूण कामगार संघटनांच्यो कागाळी येतात. गोंय सरकार केंद्रीय राज्यमंत्री राजीव चंद्रशेखर हांच्या हजेरेंत फाल्यां 4 जानेवारी कुशळटाय विकासाचे उपक्रम चालीक लायतले. मडगांवां रवींद्र भवनांत PM विश्वकर्मा येवजणे सकयल हे उपक्रम चालीक लागतले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत कार्यावळीक हाजीर आसतले. मंत्री आलेक्स सिकेर हांणी खबराकारांक हे विशीं म्हायती दिली. ह्या सुवाळ्यांत PM विश्वकर्मा गुरू का सन्मान हे कार्यावळींत ह्या मळार बरेपैकी वावर केल्ल्यांचो भोवमान जातलो. 10 प्रशिक्षण केंद्रांनी PM विश्वकर्मा उपक्रम चालीक लायतले. तातूंत 9 ITIचो आस्पाव आसा. शिवणकामा विशीं प्रशिक्षण उपक्रम 9 ITI सुरू करतले. गोंयांत कोव्हिड दुयेंतींचो आंकडो परत वाडूंक लागला. कालच्या 24 वरांत 7 नवे दुयेंती नोंद जाले. राज्यांत सक्रीय दुयेंतींचो आंकडो 63चेर पावला. एकलो इस्पितळांत दाखल जाला. इतले मजगतीं देशभरांत कोविडाचे JN1 केशींचोय आंकडो वाडत आसा. 10 राज्यांनी केशी सांपडल्यात. 193 केशींनी गोंयांत सगळ्यांत चड 47, उपरांत केरळांत 41 केशी नोंद जाल्यात. गुजरातांत 36, कर्नाटक 34, दिल्ली 15, महाराष्ट्रांत 9, राजस्थानांत 5, तेलंगण आनी तामिळनाडूंत दरेकी 2 जाल्यार ओडिशांत 1 केशीची नोंद जाल्या. वाडट्या JN1 कोव्हिड केशींच्या फाटभुंयेर केंद्रान राज्यांक सादूरकायेची शिटकावणी दिल्या. गोंयांत सांपडिल्ल्या केशींनी भिवपा सारकी परिस्थिती ना. चडशे दुयेंती घरचे घरा विलगवासांत बरे जाल्यात. दोगांक इस्पितळांत दाखल केल्यात अशें भलायकी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलां. गोंय सरकाराचे NRI आयुक्त नरेंद्र सावयकार हांणी तारवटीं खातीर आशिल्ल्या पेन्शन येवजणेच्या लावार्थ्यां खातीर चिकित्सा समिती नेमल्या. हे विशीं आदेश काल NRI आयुक्ताच्या कचेरेन जारी केलो. NRI संचालक अँथनी डिसोजा हांच्या अध्यक्षपदा सकयल ही समिती काम करतली. गोंयची विकसीत भारत संकल्प यात्रा मडगांवां पावली. फातोड्ड्या रवींद्र भवनांत यात्रेक मोठ्या दबाज्यान येवकार दिलो. येवकाराक मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, फातोड्डेचे आदले आमदार दामोदर नायक, मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार, रवींद्र भवनाचे पदाधिकारी तशेंच नगरसेवक हाजीर आशिल्ले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.